आता बाकीच्या स्टेटींनी तुमकां खबर आहा की सगळ्याक आतां तुका सगळे हिंदू मुस्लीम कॅथलीक अशे रिलिजियस तुका झगडी पेटल्या आतां. पूण गोंयान आजून मेरेन तशें ना. आतां फुडलें हांव नको हे आतां पॉलिटिशियन बीन कितें आतां फुडें भितून बियां घालून ते तशें करूंक शकता कित्याक वोटिंगाक लागून. सकाळीच न्हू हांव पावचोय नासलो. सकाळीच तिणीच म्हाका हाडला हांगासर. म्हणजे कितें मोग पळय दिसो. हांव खूब 1-2-3 वर्सां पयलीं पावलो. आतां त्याच्या उपरांत सकाळी हांव बागान कामाक वचपाक तितल्यान हे म्हणूंक लागले ती भयण तेजी भयणीक आपयला आपूण मातशें तेका सोड म्हणूंक लागले म्हापसा. तेका सोडपाक म्हणून हांव आतां असो पावलो हांगासर. म्हणटकूच तितल्यान हांगासर ते येयल्ले हें करपाक. म्हाका जाली हिंगा 30 आनी 3 वर्सां जाली. हे सायबीण मांचे पांय कडेन हांव पोट भरता. पूण हे सायबीण मांचे फुड्यान खूब जाणांचो भावार्थ बरो हें जालें आनी सगळ्यांची कामांय जाल्या आनी लोक हिंगा भावार्थान येता सायबीण मांचे फुड्यान. आनी ती कोणाक सोडिना सायबीण मांय मिराग सायबीण मांय जावं तेचे विश्वासान सगळीं जाणां येता. आनी आयज सुद्दां बरें आहा न्ही. आनी आयज आमी सगळीं हिंगासर तेचे पांया कडेन आमी पोट भरता. खूब वर्सां जालीं. आम्ही आता 2-3 वर्ष झाले आम्ही ह्या सायबिणी म्हाऱ्यान येतात आणि माझे दोळे ऑपरेशन झाले तेन्नापासून आम्ही हांगा तेज्या पयलीं आमी येयल्ले ऑपरेशन जावं न्ही म्हणून म्हागे ऑपरेशन बरें जाल्लें आहा आनी आमी हे देवाक बरें मानता आनी आमी हे वर्सान वर्स हांगा फेस्ताक आमी येता दोगूय घोव बायलां दोगूय येता. तेल घालता न्हू तेजे तेल आंगण वाती फुलां सगळीं येवन सायबीण मांय क्रिस्तांव जावं नाल्यार हिंदू जावं सगळीं येवन हिंगा येवन लायनीक रावन ते हें करून वयता सायबीण मांच्या पांया कडेन. मुकोडेन कांय नासलोले 1000 रुपयाचे तेल गायले सायबिणी कडेन. मुकोडेन एक पयसो नासलोलो. हांवें चिंतलें आतां कित करूं काय म्हणून हय केशें घरा वचों काय म्हण. पूण मुगेले 4000 रुपया कितें जालें लोकांनी दिले म्हाका 500 रुपया. सायबिणीचेर हांव भावार्थ दवरता. आमी बिचेर वचोंक भायर सरल्या. आमी आयकल्लें आयज सकाळीं सायबिणीचे फेस्त मिलाक सायबिणीचे फेस्त म्हूण आमी पासार तिका पळोवन आसतना पासार जावंक मन जायना जालें. सो आमी देंवले. हांव कार तेणें पार्क केलां आनी आतां आमी येता मातशें तिचो बेसांव घेवंक. मेरिकल म्हणजे मेरिकल तुका देवीचो सोदीत आसता. आमी हांगासर अशे हट्टे हें आहा म्हणजे तिचोच हें न्हू. पिड्येचे बी सगळे हिंगासर येता लोक बरें ना जाल्यार आनी पिड्येक जावं कसल्या कामाक लागून जावं सगळे जाता तेच्या पांया कडेन. मिलाक न्हू ती सगळे तेजे पांया कडेन सगळ्यांच्यो गरजो सगळे जाता. तेल बील व्हरता न्हू सायबिणीचे ते आमकां खंय कितें बी जालें जाल्यार आमी तेल लायल्यार तेजे आमकां बऱ्या पडटा. आमच्या हिंदूंचे काय आहा कॅथलीक हिंदू हे आमी गोंयान मानिना तशें. देवाच्या बाबतींत कशें आमचें कॅथलिकूय आनी हिंदूय एकामेकाची परब तुका बऱ्या हितून मनयता. आनी आदी पासून आमचें अशेंच चलोन येयलें. जाणटेपणीत आमकां अशें शिकयलां न्हू जाणट्यांनी तशें. आतां हेच कितें आहा पळय तें आतांचे पिडयेन फुडले पिडयेक शिकोवपाचें. आतां बाकीच्या स्टेटींनी तुमकां खबर आहा की सगळ्याक आतां तुका सगळे हिंदू मुस्लीम कॅथलीक अशे रिलिजियस तुका झगडी पेटल्या आतां. पूण गोंयान आजून मेरेन तशें ना. आतां फुडलें हांव नको हे आतां पॉलिटिशियन बीन कितें आतां फुडें भितून बियां घालून ते तशें करूंक शकता कित्याक वोटिंगाक लागून. पूण आजून मेरेन आमचो भावार्थ तुका कॅथलीक जावं हिंदू आमी तुका सगल्यांक मानता तशें. आनी ही तुका आमची लयराईची भयणूच न्हू. मागीर ते पयलीं तुका पोर्चुगीज टायमार सगळे ती बाटा बाटी हें तेसलें जाल्लें. देव एकूच तशें कांय ना. आमकां पयलीं पासून आई आमची येताली हांगासर. आदी पासून आमचो भावार्थ आहा. This is my first time here in this beautiful city of Mapsa. I've come with my family to visit Mother Mary, Mother Milagris, whom our Hindu brothers consider as their Mother Larry's sister. That's their belief. I believe
Mother Mary shows us this path of peace as Goa is running very tense this day. So I pray to her to show her blessing to all the beautiful, lovely, peace-loving people of Goa, be it Hindus, Christian or Muslim. The voice for Koi.